हां फिल्डिंग आनी बॅटींग न्ही. आरव आमगे बाबडो आंगान वाडलो खूब, पूण तकलेन आजून तो तिसरेचो भुरगो आसा. तेका दिसलें हांव अजिंक्य रहाणे आयजू वचून मेळून आयलो म्हूण आनी आयजू तेका हांव बर्थडे वीश करून आयलो म्हूण. आजून कोण रेडी जालो ना आसलो. सो हांवें म्हणलें आरवाक 2-4 पोज दी तुजे, हांव तुगे फोटो काडटा. साहेब राव रे साहेब साहेब कशें रावतात पाय बी दोन करत नासता. फायनली आरव फोटोग्राफी पळोवन खूश जालो आनी ताणें म्हाका डील दिली 1 जुलय तेजो बर्थडे आसा, तेजी फोटोग्राफी फूल हांवें करची म्हूण. वेळ धांवत आसलो आनी आमी थंयच्या थंय आसले. हांव स्टेप चडटालोच तितल्या वयल्यान प्रसाद बाई सामको वर्राद कुर्ता घालून देंवपाक लागलो, सामको पेजाद. हांवें तांकां सगळें सांगलें तुमी हांगाच रावा, हांव मातशी वयर वता आनी भाच्याचेर तोंडाचेर नदर मारून येता. वयर वचून पळय जाल्यार कोन्सी ऑलरेडी भाच्याक म्हाज्या सॉक्स घालताले. म्हाका दिसता ते आतांच ताका रेडी करता मामा बरोबर रनिंग करपा खातीर. जालो रेडी धांवया मरे म्हणटाच ताणें म्हाका पांय दोनी वयर काडून सिग्नल दिलें येस म्हण. आनी हांव इतली खूश जावन गेलो सकल येवन पळय जाल्यार प्रसाद भाई आनी तेजे वांगडे पाळण्या रिशिफ्टिंग करताले. हांवें विचारलें रिशिफ्टिंग कित्याक करता काय म्हणल्यार थंय उजवाड सारको पडना खंय. आतां पाळणी दवरले थंय उजवाड सारको पडटा खंय. जॉनी एस पापा. पाळण्याक आर्टिफिशियल मोगऱ्यो जायत्यो आसल्यो, पूण खरी मोगरी घातली शिवाय ह्या सेरेमनीक मजाच ना. हे सगळें चलता आसतना द आर्टिस्ट रिषभ आपल्या हातीन घडयल्ले चॅम्पियन आनी चॅम्पियनाचे भितर बाबूचें नांव चित्रयल्ले बॅट हे घेवन आयलो. ओ बाय मांडो म्हणून येतं घातलं मग. हां ओके. सगळी तयारी जाल्ली आनी हळू लोक येवपाक लागलो. कांय भुरगीं तर डायरेक्ट शाळेंतल्यान आयिल्ली बाबू पळोवपा आनी बाबूलें नांव कितें काय तें पळोवपा खातीर. बुमरा बसयलो न्ही, बुमरा बसयलो. 3-4 दादले एक कडेन मेळ्ळे की आमकां दुसऱ्याले खबरी करपाक जाय म्हणना. क्रिकेट इज द सेंटर ऑफ एट्रॅक्शन. आमी क्रिकेटी बद्दलूच उलयतले आनी बाकी कांयच उलोवपा ना, इतली शुअर आहा आमी. हांवें